काल नॅशनल गेम्साचें ऑफिशल इनॉग्रल पी एमा कडल्यान जालें आनी तशेंच गोवा टिमीन काल आपलें मॅडल टॅलीचें खातें उगडलें. काल गोंयच्या टिमीक टोटल सात मॅडलां गावलीं आनी आयज गोंयच्या टिमीक आनी एक मॅडल गावलें सिल्वर. तें करून गोंयची टॅली आयज सद्या सात जाल्ली आसा. आयज गोवा टिमीक नॅटबॉल हे सर्तींत सिल्वर मॅडल गावलें. सेमी फायनलीक तेंच्यांनी कर्नाटका हे टिमीक हरोवन तेंच्यांनी फायनलीक प्रवेश करून फायनल तेंची हरियाणा वर्सीस गोवा आशिल्ली. फायनल ते बरी जाली, पूण हरियाणा एक बरी टीम आसल्या कारणान गोवा हे फायनलीक हरले, पूण गोव्यान आयज एक सिल्वर मॅडल हाडलें. सो आतां गोंयची टॅली आसा ती म्हणल्यार सात मॅडल्स गोंयाक गावल्ली आसा. काल गोंयाक स मॅडल्स गावली. जी काल मॅडल गावली तितून बाबू गांवकर हेका मॉडल पेंटाथलॉन हे गेमीन गोल्ड गावलें. तशेंच सीता गोसावी आनी बाबू गांवकर हांकां मिक्स रिले जी मॉडल पेंटाथलॉनाची गेम आसा तितून सिल्वर मॅडल गावलें. मागीर सीता गोसावी, नेहा गांवकार आनी योगिता वेळीप हांकां वुमन लेजर रन जी मॉडल पेंटाथलॉनांतली एक गेम आसा तितून ब्रॉन्ज मॅडल गावलें. ही जाली टोटल तीन मॅडल कालची. आनी मागीर तीन मॅडल आशिल्ली ती गोवा टिमीक पेंचाक सिलाट ह्या गेमीन. तेतून प्राजक्ता भेकणे आनी मधू चौहान हाका सिल्वर मॅडल गावलें. तेतून प्राजक्ता भेकणे आनी मधू चौहान हांकां डबल्सान सिल्वर मॅडल गावलें. तशेंच अजय डोले आनी गौतम राम हाका ब्रॉन्ज मॅडल गावलें आनी विल्टन डिक्रूज हाका सिंगल कॅटेगरीन ब्रॉन्ज मॅडल गावलें. सो काल गोंयाक स मॅडल गावली आनी आयज गोंयाक एक मॅडल गावन गोंयची सद्या टॅली सात जाल्ली आसा. ही गोंयची फाटल्या नॅशनल गेम्सा पेक्षा टॅली वाडलेली आसा. गोंयाक फाटल्या नॅशनल गेम्स जी गुजराताक जाल्ली तितून फक्त 5 मॅडल गावली. सद्या गोंयाक 7 मॅडल्स गावल्ली आसा, जी फाटल्या नॅशनल गेम्सा पेक्षा चड आसा. फाटली नॅशनल गेम्सान जेन्ना गोंया गेले तेन्ना गोंयाक फक्त 5 मॅडल गावली, पूण सद्या गोंयची सद्या टॅली 7 जाल्ली आसा आनी फुडें गावपाकूय शकता. सो अशें दिसता की एक गोंया खातीर नॅशनल गेम्स बरी चल्लेली आसा. प्रुडंटा खातीर तुळशीच्या स्टेडियमा वांगडा शिरीष कुंकळकार.